बाबा भयणीनो, सुरवातेक हांव म्हणटालो फॅमिलियरिटी ब्रिड्स कंटेम्प्ट. एका प्रवाद्याक आपल्याच घरांत, आपल्याच गांवांत आनी आपल्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना हें जेसू आसाच्या शुभ वर्तमानान म्हणटा. आनी पयलें वाचप एब्रेमांक बरयलेली चिठींतलें वाचप काय बरें आमकां म्हणटा, देव मोग करता ताकाच कास लायता. जायते फावटी बाबा भयणीनो, आमच्या ह्या फिरगोजांनी आमी वावर करता आसतना पाद्विगार पातकूर कशे आमी पळयता लोक पीपल टेक यू फॉर ग्रांटेड. कित्याक ते हांव नको सदांचोच पाद्विगार ताचो शेरमांव सदांचोच, पातकूर ताचो शेरमांव सदांचोच. दुसरो कोणूय पाद्री आयलो बरें सारकें मोल लावन देयान मोल लावन आमी ताका आयकता आनी म्हणटा, फादर बरें सांगलें तुवें आयज. पाद्विगार सांगता ताचेर वालोर ना, पातकूर सांगता ताचेर वालोर ना, अशें आमचें मन जाता. जायते फावटी घडये फॅमिलियरिटी चड सदांच सांगताच म्हणटच तांचें सदांचेंच तें आसूं, सदांच सांगता. जायते फावटी आमचो पाद्विगाराचो शेरमांव लांब जाता म्हणटात लोक, कितलो गो मीस चड लांब जालें. पूण आमी पिक्चराक बसता, सिरियल पळयता तेन्ना कांय लांब जायना. आमी खबरो मारता तेन्ना वेळ जायना. पूण शेरमांव मातशें लांब जालो मागीर बोबाड. शेरमांव लांब जाता, सगल्यो लांब जाता आनी त्योच पॉलिटिकल वस्तू सांगतात म्हणटात आमकां. बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमी बऱ्यो वस्तू आसात त्यो तुमकां जागृतायेक त्यो वस्तू सांगता, जागृत जायात म्हणून. कित्याक गाय, कित्याक चड व्हड आमच्या गोंयांत चलता ती आमी सगळीं शेडे मोडयान बसलेलीं आसा. आमकां म्हाका कित्याक पडला ते वाटेन जाता, हे वाटेन आमी खुशाल आसा म्हणटच आमचें धोरण म्हाका जे मेरेन त्रास पडनात ते मेरेन हांव म्हजो हात वो म्हजो आवाज हांव उबारना. म्हज्या घरा लागीं आयलें म्हणटच मागीर हांव बोबाड करता, मागीर हांव सगळोच चांबूड जाता, मागीर हांव हांगातूय म्हजे सगल्या मनशांक कॉन्टेक्ट करूंक भोंवता, हात पांय हांगातूय चलयता आनी म्हणटा म्हाका पावात, कित्याक उजो म्हज्या घरा लागीं पावलो. बाबा भयणीनो, आमचें धोरण असलें. जेजूच्या काळार ताकाय होच अणभव जालो. ताची सोयरीं दायरीं आसलीं, तो विस्मितां करतालो, मिलाग्रे करतालो, बरें उतर परगडटालो. जायते फावटी तो हांगातूय मिलाग्री करता ताच्या सोयऱ्या दायऱ्यांनी आयकली, ताच्या गांवघरांत आसलेली गोच्च्यांनी आयकली. आपल्या गांवांत जेन्ना तो आयलो तेन्ना लोकांनी हो कसली विस्मितां करता काय म्हूण पळोवंक तीं गेलीं. जेन्ना ताचें भाशण ताणें आयकलें पयलें तांच्या मनांत आयलें म्हळ्यार हो तेवयाचो पूत न्हय, मारिया आमचे मदें रावता, जुजे रावता तांचो पूत न्हय. पयलें तांणी ताची क्लास कोण ती पळयली. बामणांचो गायतो, चाड्ड्यांचो गायतो, सुद्रांचो गायतो हें पयलें पळयलें. दुसरें तो आस्तीक गाय, बरो ग्रेस्त गाय वो गरीब गाय हें ताणें पळयलें. ताचे लागीं ह्या आमच्या समाजान कसलो दर्जो आसा, ताची माय टिचर गाय, ताचो पाय खंय तरी बरो बँकान काम करता, हो दर्जो ताणें पळयलो. तिसरी वस्त ताणें पळयली, ताची भावा भयणां चालती आमचे मदेंच भोंवतात ती, कसलो वालोर ताका. भावा भयणीनो, आमचे मदें हें चलता भितरल्यान, स्टील इट इज रनिंग अमिट्स अस. आमचे मदें हें धोरण चलता आनी आमी आजून ह्यो वस्तू घेवन भोंवता आमच्या मनान. आमचेच फिरगोजेन पळयात, तुमचे मदें चलता वो ना तें पळयात. तुमची चाल कशी आसा. जरी तर एका मनशान सांगलें तुमी कशे तरेन त्या मनशाक मानून घेतात. थोडे आसात ते आपूण आपल्याकूच वयले दर्ज्यार दवरतात, म्हणटात ना हांव तो न्हय, हांव हे भाशेन, हांव अमके अमके क्लासीचो, हांव अमक्या अमक्या बऱ्या वर्गांतलो, म्हाका अमकें अमकें शिकप आसा, हांव हांगातूय वावर बरो करता. कोणूय तर एक ल्हान फ्रॉम द वर्किंग क्लास भुरगो आयलो, आमकां कितें दोन उतरां सांगलीं जाल्यार म्हणटलें हो कितें सांगता, हाचें कितें आयकपाचें, असलें आमचें धोरण जाता. भाव भयणीनो, आज जेसू म्हणटा प्रवाद्याक फकत आपल्याच गांवांत न्हय, आपल्याच घोराब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना. हाका लागून जायते फावटी बऱ्यो वस्तू देव आपले येवजणे प्रमाणे आमचे मुखार दवरता, त्यो जायते फावटी ह्या आमच्या धाकटुल्या चिंतना उद्देशी आमचें मन जेन्ना बाबा भयणीनो ल्हान जाता, आमचें मन सगळे चिंतनांनी
बंद उरता तेन्ना आमी जायते फावटी बऱ्यो वस्तू घेवंक विसरता, उक्तेपण आमी दाखयना. वी हॅव क्लोज्ड मायंड्स. आनी हाका लागून जायते फावटी गुरीक बऱ्यो वस्तू आसात त्यो बाबून अश्योच हांगा थंय पडून उरतात. आमचे मदें जायत्यो जागृतायो आमकां मेळटात. हे जागृताय आमकां दुसरे सुवातेर गेल्यार घोडेक फावो जावच्यो नासल्यो. जायते फावटी घोडेक आमकां हे जागृतायेन जिवंक जो मनीस आमकां आदार दिता ताचे आमी दिनवास करूंक गरज. कित्याक असली जागृताय, असली बारीकसाण, असली समजणी ताचे विशीं जाणवाय दिवप आमकां दुसरे सुवातांनी मेळचें ना. आमकां मेळ्ळी देखून देवाक आमी आर्गां दिवया. आमकां तसले मनीस फावो केले देखून देवाक आमी दिनवासुया. कित्याक तांचे उद्देशी देव आमचे जिवितांत बऱ्यो येवजण्यो आसात त्यो दाखोवन करता. तांचे उद्देशी आमकां जागृत करता. तांचे उद्देशी आमकां फुडाराक येतले आमचेर आक्रमण, फुडाराक येतलें वादळ मोड, फुडाराक येतले प्रश्न आमी सुटावे करचे म्हूण आमकां जागृत दवरता. आज बाबा भयणीनो, जेजू आपल्या जिवितांत सगल्यो आडकोड्यो आसलेल्यो त्यो आमकां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी मोग आसा देखून देव आमकां सगल्यांक सोजा फावो करता. देव आमकां सगल्यांक ह्या जिवितांत बाबा भयणीनो मोग आसा देखून आमकां तो कास लायता. हें पयल्या वाचपांत आमी आयकता. हाका लागून पवित्रतायेन आमी जिवंक एब्रेमाचे चितीन आमकां मेळटा. तुमी सगळीं शांतीन भोवूंक आनी पवित्रतायेन जिवंक वावुरात. ही पवित्राय ना जाल्यार कोणाच्यानूच सर्वेस्पराक पडूंक जायना. आमचें मन उक्तें धरुया. देव आमकां दिता ती येवजण मानून घेवया. आमचे मोदें आसलेली वेगळोचार पयसावया. आमी आजून पुत्यान वी आर स्टील लिवींग इन अ वर्ल्ड वीच हॅज नॉट डेवलप्ड. आमचें मन उक्तें धरुया. वी आर नॅरो मायंडेड. जायते फावटी कॉफ्रार आमचे आसात, तातूंत पुत्यान आमची डिविजनां दिश्टी पडटात. उमके भाशेचे मनीस त्या कॉफ्रारीन आसात, उमके भाशेचे दुसरे मनीस एक कॉफ्रारीन आसात. असलें आमचें धोरण जाता. हें जावचें न्हय म्हूण आमची पवित्र सभा सगळे आमी एक म्हणून आमकां उगडास करता. देवा मुखार आमी सगळे एकाच दिसाक जोडटेक उबे जातले. आमी मरता तेन्ना सगळे तेच मातयेन वेता. हें मनान धरून जेजू आमकां दाखयता ती वाट चलूंक ताची येवजणेक सदांच उक्तेपण आमच्या जिवितांत आसूंक कृपा आनी बोड मागून घेवया.